कोणें न्ही म्हाका एक व्हिडियो धाडलो आनी व्हिडियो कितें पळयतले आदले दिसा आमी रॅली केली न्ही कोळशाची रॅली म्हणजे आमी मिटींग केली सगळ्या लोकांनी सड्या वयल्यांनी बोगद्या वयल्यांनी अशें मागीर कितें आसा न्ही कोणाक तरी जाय न्ही खंय तरी कितें आसा उज्यान जशी मिरची पडली भोग भोग पडटा न्हू तशें जालें आनी ट्युशन टिचर पळय आसा ती खंय तरी चुकली त्या रॅलीक आसलेल्या लोकांक सारकें ट्युशन मेळूंक ना कितें आसता न्ही भुरग्यांक ट्युशन बरोबर मेळपाक जाय तेन्नाच भुरगीं कितें तरी फुडें शिकता आनी उलयता तुमकां खबर ना MP इलेक्शनाक आमची पल्लू आसलेली तेकाय कोण तरी असो चोच मारून मारून शिकयतालो ती काय बाबड्या शिकयलें ना वयल्यान तिजो बोटवो सगळो खावन काबार केलो आतां हे कालचे ट्युशन पळय आसलेले सगळे बेकार म्हाका दिसता तांकां पयशे दिता म्हणून सांगलेले म्हणून दिवंक ना म्हणून कोणें तरी भितर फोड मारले काय कितें कोळसो नाका म्हणनाका रे फक्त आमकां पोल्युशन जाला पळय वास येता दुर्गंध वास येता तो आमकां नाका हें म्हणप बाबा ट्युशन टिचर फेल हेंचे दांत कसले जाल्या खबर आहा हत्तीचे दाखोवपाचे दांत एक आनी चावपाचे दांत एक अशें आमकां दिसलें दुसरी गजाल एक आसा सिटी नंबर 1 पळय आहा सिटी नंबर 1 आसा आमच्या वास्को म्युनिसिपालिटीचे सरकार तुमच्या दारी अशें म्हणटा पळय हे सगळे जाण कोळशाच्या दारी गेले खरें म्हणजे ताका फूल रायट आसा कितें म्हणून की चेअरार बसल्या उपरांत तो 3 वर्सां जाले म्हणटा आपूण कंटिन्यू आसा म्हणटा वयरचें तुमकां हांवें तांकां सांगलें प्रिजायडींग ऑफिसर जाला प्रिजायडींग ऑफिसर जावनूय बी आपुणूच वोट मारता आनी ती मिटींग फेल केल्या कितें 3 वर्सां तेणें केलें म्हणून खबर ना तेज्या वांगडा आनी जायते गेल्ले तेंचें म्हाका उलोवपाचें ना पण सिटी नंबर जो 1 आसा तो खरें म्हणजे जाल्यार अक्षरशः चुकलो तेज्या वांगडा आसलेले तेय चुकले अरे सरकार तुमचें आसा सरकार तुमच्या दारी आसा सरकार तुमचे चेअर तुमचे सगळे तुमी हें केलां तें तुमी आसा बरें एक लॅटर करात झणझणीत मिटींग घे आनी पास करा आनी हो कोळसो आमकां नाका म्हणा कोळसो नाका म्हणचे ना तुमी कित्याक बट वो तुमकां म्हयन्याच्या म्हयन्या येवपाक जाय तो पळय तुमच्या वॉशिंग मशिनान पडला तेजें हांव मानता कित्याक तो आजूच न्हू पयलीं पासून शो मारतालो की कोळसो नाका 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 म्हणून तेणें सरकाराच्या वॉशिंग मशिनान पडच्या पयलीं म्हणूंक जाय आसलें की तूं कोळसो बंद करता जाल्यार हांव तुका तेंको दिता पण तेका कितें आसा रिणान भरलेलो न्हू तो रिणान सामको वयरसून सकयल भरलेलो म्हणून खंय तरी एक 50 कोटी मेळटा जाल्यार चल पाड पडना त्या कोळशाचें वयता आनी मागीर म्हयन्याच्या म्हयन्या बोटवो तो येतलो अशें म्हणून तो गेलो तेजें पडूंक नाका पण सिटी नंबर 1 आनी एकटो सांगता की आपूण पयलीं पासून हें करतालो म्हणून जाल्यार कितली 5 वर्सां तुमकां आतां सोंपत येयले एक दीस तरी त्या कोळशाची मिटींग घेतल्या रे हे आसा आमचे कडेन प्रूफ आहा म्हजे कडेन प्रूफ आहा 2000 घातलेली केस 1000भर लोकांचे न्हू केन्नाय जाय तेन्ना यो 1000भर लोकांची सायनी आहा कामगारांनी सायन मारून दिल्ले म्हाका त्या वेळार मॅडम कितें तरी हो कर हो कोळसो आमकां काबार करतलो आनी आज खरेंच त्या लोकांचे कामगाराचे तेंच्यांनी जे म्हाका लॅटर बरोवन दिल्ले पळय हेका कोर्टान मामलेदाराच्या तेका लागूनच आमकां आज फायदो आसा आनी आज हे लोक पळय आसा पोल्युशनान हैराण जाल्या त्या कोळशान हैराण जाल्या ते तेका लागून सरकार तुमच्या दारी म्हणटा सरकार कोळशांच्या दारी सगळे तुमचे कडेन आसा आनी तुमी भीक मागूंक गेल्ल्या भशेन निवेदन घेवन वयता आनी त्या दारान मोर्चा काडटा सिटार थंय बसा मरे चेअरा कडेन आफोया मरे तेका आनी हे तुवें कशें केलें काय म्हणून करा मरे 5 वर्सां सोंपत येयले एक दीस तुमकां करूंक मेळना आतां खंय तरी तुमकां दुखलें आसतलें जळें आसतलें की तो पळय एक्स मिनिस्टर आहा तेका कोण तरी लोक फुडें काडटात आनी तेका धुकलता आनी काम करपाक लायता म्हणून खंय तरी तुमकां जाळ पडलें काय कितें अशें दिसता खाई त्याला खंय खवखव खाई त्याला खवखव अशी म्हण आसा पण अशें पळय करता न्हू सिटी नंबर 1 तेका तें सोबाना अरे ते पयलींची मिटिंगेचे कितें केलां मिनिट्स पास केले मिनिट्स दाखयले मिनिट्स कितें बरयलां तें पळयलें ते कामदान अजुनूय खरें म्हणलें जाल्यार म्युनिसिपालिटीन वचोन बसपाची कित्याक ती मिटींग इल्लिगल आनी काल रॅली बी काडल्या पळय ती बी इल्लिगल त्या लोकांनी दाखोवन दिलें कितें आसा मरे सत्यमेव जयते सत्यमेव जयते कित्याक म्हणटा हांव तुमच्या मनान आसा म्हणून ते तुमच्या तोंडांसून भायर सरले तुमच्या तोंडांसून भायर सरले की तुमकां कोळसो जाय पण ते पोल्युशन बंद करा ते पोल्युशन कित्याक खबर आहा मरे कोळसो येवन पडोन पडोन ते उदक मारता पळय ती बारीक पावडर पळय आसा ती थंयच कुसत उरल्या ते क्लीन जायना
क्लीन जायना आनी म्हणूनच जाल्या तुमकां मरे तेजो अभ्यासूच ना बेश्टे शो मारूंक जाय म्हणून खंय तरी बटव्याची वाड करूंक जाय म्हणून तुमी मेल्ल्या न्हू काल गेले म्हाका लज दिसली तुमची बाबा खरेंच खंय रे खाई हें जाता पळय कितें तरी करपाक जाय म्हणून तुमी करता पळय न्हू तें करनाका खरें जाल्यार सिटी नंबर 1 तुका मान पयलो तुका वास्कोन हे 3 आमदार आसा पळय तेंच्या परस तुजो मान पयली तूं थंय बस धाड आनी ताका आपय हें बंद कर तुजें म्हणून खरें म्हणलें जाल्यार तशें घेवन सांगूंक जाय आसलें ताका खडखडीत आवाज करून सांगूंक जाल्यार हें घेवन वयता गळ्यान माळ घालून कसली ती हांव सांगिना तुका हांव ती माळ घालून गेल्या तुमी आनी मागता हें करून गेले आनी लोकांक गेले तांकां ट्युशन सारकें दिवंक ना कांय तुमचें सारकें दिवंक ना लोकां सबंद गोंयान लोकांनी तुमची लज काडली सावथाचे लोक सुद्दां म्हाका सांगता कितें गो तो गेला तो अशें इलेक्शन सोंपत येयला न्हू असो स्टन आहा तो इलेक्शनाचो अशें ताका आमकां दिसलें खंय तरी ताका आपल्याक दुखलें आपूण 5 वर्सां ह्या कोळशाक लागून कांयच उलयलो ना म्हणून तो उलोवपाक येयलो चेअर नंबर 1 न्हू तो म्हणून तो उलोवपाक येयलो की दाखोवपाक येयलो की आपणें 5 वर्सां एक दीस सुद्दां कॉन्सुलान मिटींग घेवंक ना कोळशाक लागून आतां कितें तरी उलोवंक जाय म्हणून तो तेंच्या वांगडा सामील जालो वॉशिंग मशिनान पडलो तेजे तो पयलींय बॉब मारतालो आतां ताका सरकारा वांगडा गेला तो पण तेजे खंय तरी दाळ घालना म्हणून खंय तरी कितें तरी दाखोवपाक नाजाल्यार कोणाक तरी एक्स्ट्रा बटव्याची मागणी करपाक हे सगळी तयारी केल्या अशें आमकां दिसून येयला वर्सांनी हांकां एक दिसूय दिसलें ना जे कॉन्सूल आहा न्हू तांकां एकूय दीस दिसलें ना की आमकां लोकांक हांगा कोळशाक लागून कितलो त्रास आसा आनी कितले त्रास लोक भोगता तेजो वास पळय आसा न्हू तो सामको हें आसा तेंच्यांनी जर पयलीं पासून जर सरकाराक आमकां हांगा कोळसो नाका तुमी 30 वर्सांचो करार केला तो आमकां नाका ते थोडे 5 वर्सांनी 3 वर्सांनी करा आनी तेंचे जर अती जाता जायत ते लोकांक जर वेवस्थीत सगळें कितें प्रोवायड करपाचें ते जर करिना जाल्यार हो कोळसो कायमचो बंद करप ना अख्ख्या हिंदुस्तानान न्हू ह्या कोळशाक न्हू कोण लागीं घेयना हें आमी घेतला म्हणजे कितें आहा सरकार कितले जोडटा तितले तांकां आस आनी आतां पळयना आमचे चेअर नंबर 1 ते बी वाटेक लागले आनी ह्या कोळशाक लागून आतां खंय तांकां वास येता आतां वास कित्याक येता तेय तेंचो अभ्यास ना कित्याक वास येता तो अभ्यास ना कोळसो जाय तांकां पूण तो वास नाका म्हणजे इन्कम आसा ते वाडत रावंक जाय येयत रावंक जाय लोकांक लागून तमाशे दाखयत रावंक जाय हें सगळें नाटक हेंच्यांनी केलां अशें आमकां दिसता